सडनली काँग्रेस सोडून तूं एक डिसिजन घेतलं आनी कित्याक लागून हें अशें हें जालें? हे जायते हुणे एक 8 दीस हुणे आमगेले सीएलपी डिसिजन जाल्लें. सीएलपी मध्ये म्हणजे थोडे लागून तेजेर सगलो लोक बेजार आहा. आख्खो गोंयचो लोक तेजेर बेजार आहा. तेगेले जायते इशू जाले जिखल्या. फॉर्मलिना इशू जालो, तेका लागून लोक तेजे बेजार आहा. दुसरो तेगेलो आतां टीसीपी घेवन ते कन्वर्शन, चड कन्वर्शन जालें म्हणजे शेतां दोंगर चड जाले, तेकाय लागून लोक बेजार आहा. आनी तेका लोकां तो आतां नाका. सगलो लोक म्हणटा तो नाका. म्हजे वयले देखून जायते फावटी डिस्कशन करताली. आनी हे लास्टा आमगेले ते दुसरो उलयता आसतना तेजे मदीं आमगे एमएलए आनी आमगे सपोर्टरां मदीं डिस्कशन जालें आनी तेणी सांगिल्लें आमगे सपोर्टरान तेका आमी ड्रॉप करताय म्हूण. तेदो आमगेले सगळे सपोर्टर एग्री जाले. हांव ना हे डिस्कशन, हांव येता येयना तितू हांव ना. सपोर्टरान सांगिल्लें तेका तर भायर उडयताय, लोक हॅपी जातलो, गोंय गोंय साल्वार जातलें. ही तर 3 वर्सां आमगे तर अशी गेल्लीं. टीसीपी तेका दिना जालें, गोंय काबार जाता आसलें, दोंगर काबार जाता आसले, शेत काबार जाता आसली. आनी म्हाका दिसता तो एश दोंगर काबार करून आमगे दर्या देखून काबार करता आसलो. कोण दर्या देखून दुबायचे भाशेन घरभर काडूंक लागता आसलें. हें लोकांक नाका आसलेलें आनी हें जावपा नाका म्हूण आमगेले सपोर्टरांनी एग्री जाल्ले आनी म्हाका तेणी गो फॉवर्ड दिलें तेन्नाच, वच म्हूण. आनी तेदोना हांवें डिसिजन घेयलें, चल हांवूय वयतलो आनी तेजे बराबर रावतलो. पूण तूं हॅपी आहा आतां तूं काँग्रेस सोडून बीजेपी जॉयन जालो जाल्यार? हांव हॅपी आसा. हांव हॅपी आसपा म्हूण नाका, लोक हॅपी आसूंक जाय गोंयचो. म्हाका लोकांनी निवडायन दिला तेंगे काम करपाक. पयलीं सद्या ही डेव्हलपमेंट हाडायन जातालें, ती जातली. आनी दुसरें हें फॉर्मली वा आमगेलें कन्वर्शन जाता ती लोकांक नाका आसली. लोक सारको रिजनल प्लॅन केले ते कुशीन मारले. हेचो कन्वर्शन केस टू केस जावपा लागले. हें जावपाक बंद जावपा जाय आसलें, सो लोकांक जाय आसलेलें आनी तें जावपा जाय देखून हांव गेला. पूण फॉर्मली फॉर्मली नाच म्हणटा, सीएम म्हणटा फॉर्मली नाच. ना. गव्हर्नमेंट एडवोकेट म्हणटा फॉर्मली ना. फॉर्मली ना मुआच म्हणटाय. तेदो फॉर्मली सारकें तेंगे दवरलो न्हू सायडीर, आत ना म्हणटाय. तेन्ना इश्यू जालो न्हू, हांव तें सांगता. गव्हर्नमेंट बीजेपी आसलें. हय, गव्हर्मेंट बीजेपी आसलो आनी ऑफिसर ऑफिसरूय बीजेपी अंडर आसले न्हू. तेदो ऑफिसरांनी दवरलो न्हू, कोण प्रायवेटान वचोन धरूं ना तेका, ऑफिसरान दवरलें. एफडीए मिनिस्टर पण बीजेपीचो. हय. विजय न्ही? हय, म्हळ्यार बीजेपीक फॉर्मली मागीर विजय न्हू जाल्यार तो सपोर्टिंग फॉर्मली न्ही. हय, विजय न्हू जाल्यार तो आमगेलो होलसेल डिलर आहा तो विजया पयलीं कित्याक येयलो? तो सगळ्यां बरोबर आसता. आं? सगळ्यां बरोबर आसता. तो थिंग कितें वचना एफडीए मिनिस्टरा पयलीं? ते कितें, तो हांगचो सातजणचो मिनिस्टर म्हणून ते सगळे जाण नुस्तेकार थंय आयिल्ले. पूण ताका मेळचें न्ही अशें तुका दिसता? कोण? तो मंत्री म्हणून ते गेल्ले न्ही सातजणचो. हय, मागीर फॉर्मलीन आहा म्हूण दिलें तेणें ना चेंज रिपोर्ट कित्याक केलो? रिपोर्ट चेंज केस जालो? पयलीं आहा म्हूण दिला न्हू. तेच ऑफिसर रोखडो एक 2-3 वरां भितर रिपोर्ट चेंज जाता. But question is not that. Question is you are supporting BJP. आतां हांव सपोर्ट करता. Support करता. लिगली हांव जॉयन जालो, ऑफिशियली जॉयन जालो हांव आतां. तूं रिजन सांगता फॉर्मलीन विजयान हें केलें म्हणून. फॉर्मलिना लागून लोक तेजेर बेजार आहलो, म्हणल्यार लोक तेजेर बेजार आहलो फॉर्मलिना लागून पयलो आनी आतां टीसीपी लागून बेजार जाला. हो इश्यू आनी लोकां आमगेल्या आमगे कॉन्स्टिट्युएन्सी. एफडीए काय विजय सांबाळनाशिल्लो? आं? एफडीए काय विजय सांबाळनाशिल्लो? विजय सांबाळना आसलो म्हणल्यार विजया नांवान बोड जालो तो. आतां लोक इतलो खंय तियात्रां वच, खंय बाजरां वच, सगल्या विजयान केलें बोड जाता. तेका लागून तेजे बेजार आहलो. आतां विजय गातालो, कोण गाता तें आमकां खबर ना. लोक तेजे बेजार आहा तेका लागून. आनी दुसरें म्हणल्यार हेजें आतां कन्वर्शन्स आमगे नुवें कॉन्स्टिट्युएन्सी लोक 90% काँग्रेस डॉमिनेटेड, चड लोक कॅथलीक आहा आनी लोक जायतो हर्ट जालो आहा हांव गेलो म्हूण. म्हणल्यार हांव लोकां मुखार फ्युचरा हॅप्पी दवरता जाय तूं हांवें स्टेप घेवचें पडलें. हांव वचना जाल्यार आनीकूय कोण गडे वयता आसले आमगे काँग्रेसाचे. म्हणल्यार लोकां जाय म्हूण हांव हें क्लीन जावपा जाय म्हूण हांव लोकां तेंचे बरा गेलो. सर, 19 जुनाक तुमी वेर्ना फिश मार्केट इनॉग्रेशन आशिल्लें. त्या दिसा म्हणिल्लें 14 एमएलए गेल्यार आपूण वचपा ना म्हणून. आनी काल तुमचो वेर्ना सरपंच टोनीचो तुमचो कॉल रिकॉर्डिंग व्हायरल जाता. तेजेर कितें तुमचें? कॉल व्हायरल जालो तो हांव जाणा. टोनी आफ्टर 3 दनपरांचो ताका उलोवप न्हू. तो दनपरां 3 जाली म्हणटकीर तायट जाता. ताका खबर आसना तो कितें उलयता तो. खंयच्याय दिसा हांव तेगे 3 वरां जालीं, 3 ते 6 तेगे हांव केन्ना फोन काडना. ताका उलोवपा दिवंक जायना सारकें. आनी तो काल तायट आहलो. काल म्हाका तेणें 5:58 फोन केला आनी हांव दिल्ली आहलो, गाडयांक आहलो. म्हाका फोन केलो तेणें आनी म्हाका हॅलो म्हणटा कळ्ळें तो तायट आहा म्हण. तर तेका लागून हांव ताका चड उलोवना, कित्याक ताका एक उतर उलयलें आनी उलयत रावता. आनी ते आमगे उलोवप जालां, तें गाळी मारल्या तें सदांचें. तो फ्रेंड न्हू, बाराबर भोंवपाचें सगळें. तें अशें करून व्हडलें सिरियस अशें न्हू तें, म्हणल्यार तें सदांचें अशें उलोवप. तें तें तायट जायना अशें केलें तें तायट जाय तें. तो तेज्या तोंडाक सोरो आहलो, तेज्या तोंडाक ग्लास आहलो, तें कांय कोण आहलें तो उलयता ते भाशेन तें पिवन गेलें तें. पण तुजी कॉन्स्टिट्युएन्सीचे लोक हॅप्पी आहा हांगा तूं गेलो म्हणून बीजेपीन? मुगे कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हाका चडशे पांच सरपंच मेळ्ळे, चड हॅपी आहाय. आनी लोकूय म्हाका जायते जाण मेळ्ळे, वीश केले, मोबायलाचेर वीश धाडले. लोक हॅप्पी आहा. लोक म्हणटाय तुमी आमगेलें डेव्हलपमेंट कर. 2-2.5 वर्सां जालीं म्हाका. तेजे पयलीं एकलो एमएलए आसलो, तेका 5 जालीं. तेजे पयलीं आनी 18 वर्सां आसलोली. आमगे इंतू कॉन्स्टिट्युएन्सी डेव्हलपमेंट म्हूण कांय जालें ना. लोकान म्हाका निवडाय नाडला. कितें करूंक? लोकान वोट करून त्रास करून म्हाका निवडाय नाडला. बसोन ऑपोजिशनार रावन ओग रावपा न्हू, काम जावपा जाय न्हू. कितें जाय, काम करपा जाय. आतां आमगे मुगे काम तांकां काम करून दाखोवपाचें.